श्रमदान म्हटलं की सध्या इज इक्वल टू तुम्ही जाल्ले आसा. बरोबर. तुम्ही सक्सेसफुल 20 घरां दिली. बरोबर. आता तुम्ही टार्गेट सांगले आपले 100 घरांचे म्हणून. बरोबर. हे रिअलिस्टीक टार्गेट काय? कारण 20 म्हणसर लोक म्हणपाक शकता ओके जाता म्हूण. परत आनी 100 म्हणजे आनी 5 पटीन चड घरां तुमी उलयता. नाही, म्हाका ह्या विशया संदर्भात कठीण आसा अशें कांय दिसना. आनी तुमी म्हणटा पसत 100चे अशेंय ना. हो विशय समाजा मदीं रुजोवपाक जाय. म्हणजे रुजोवपाक कशें, हांवें थारायलां सगळे आमदार मंत्री हांकां सुद्दां तो विशय अपील करपाचो दिसपट्टे प्रयत्न चालू आसा. झेडपी आसतलो, पंच आसतलो, सरपंच आसतलो, एखाद्या झेडपीन सुद्दां आपल्या भागांत 1-2 घर घेवचें, आमदारान सुद्दां 1-2 घर घेवचीं, ताका ताजो सपोर्ट आनी थंयचो कम्युनिटीचो सपोर्ट आनी आमच्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान सपोर्ट अशें दिलें जर जायत न्ही. केवळ हो विशय आसतना 100चे उरना. म्हजें तरी म्हणणें आसा आमी सगळ्या लोकप्रतिनिधी, म्हणजे हांव एकटूच म्हणटा, हें एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा. म्हणजे एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा म्हणजे फुडल्या 5-10 वर्सांक आसा न्ही, मूळ गोंयकार जो भुमिपुत्र आसा तो एकही मनीस आसा न्ही, तो जाका स्वताचें घर ना असो वंचीत आसपाक जायना. आमी सादारणचो आर्थीक सदन स्टेट, म्हणजे गोंयकार तो जो सदन गोंयकार आसा, आर्थीक सक्षम आसा, ताका आमी अपील करपाची गरज आसा. आनी सरकाराच्या मदत आमी घेवयाच, पण ताज्या पेक्षा जर आसा न्ही कम्युनिटीच्या मदतीन जर आसा आमी करपाक शकले आनी तो विशय जर रुजोवपाक शकले जर जायत न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता ती 100 न्ही, म्हाका दिसता सबंद गोंयभरची घरांनी जावं येता आनी ती जावपाक जाय म्हजी धारणा. 100 काणकोणाच टार्गेट दवरला तुमी काय गोंयभर? नाही, गोंय 100 घेवन न्ही, आमी काणकोणाक टार्गेट दवरला फुडल्या 5 वर्सांक 100 आसूं दी 200 आसूं दी, सगळी घरां आमी कंप्लीट एकटोय विदाउट एकही मनीस उरचो ना. हो एक आमचो. लोक आनी काणकोण शिफ्ट जातले. आत्तां आमी जी कांय घरां जी आसा न्ही दुसऱ्या हांगा भागांत घेतले. कालच मागीर सावर्डे एक घर पडलें तशें पावसा लागून आसा, साम गरीब ती अवस्था. म्हणजे गणेश भावान तो प्रस्ताव म्हाजे हाडलो आनी आमी दोगूय मेळून जो आसा न्ही की तें घर आमी कंप्लीट करतले रोखडेच सावर्डे मतदार. आता श्रमदाम सावर्डेत पण. हय, सावर्डेत पण. त्यानंतर केप्यां वतलो, सांग्यार वतलो. म्हणजे ज्या भागांक जे अशें जो मनीस हताश निराश आसा न्ही की ताका त्या स्थानीक आमदार, पंच, झेडपी हांकां सगळ्यांक विश्वासाक घेवन आसा न्ही की त्या भागांक सुद्दां आमी सुरवात करतले. म्हणून केवळ 100चे आमी घोशणा केला म्हणटा आसा न्ही, आनी हे सुद्दां आमी 20 एग्जाम्पल सेट, तशें 100 सुद्दां एक एग्जाम्पल सेट आनी ताज्या फुडें वचून सगळ्या लोकांक पार्टिसिपेट करून आसा न्ही, म्हाका दिसता गोंयभरचीं घरां जावपाक जाय अशें म्हाजें धारणा आसा. ते मूळ गोंयकार आसपाक जाय. मूळ गोंयकार आसपाक जाय, जाची जमीन आसपाक जाय. बाकी सगळें तशें मूळ गोंयकार म्हणलें की ताका खंय ना खंय तरी जमीन आसतात ताका. हय, जो मायग्रेट जाल्लो असो न्ही. म्हणजे आमी विचार करता मूळ गोंयकार जाल्लो. ताजी वडिलोपार्जीत जमीन आसपाक जाय किंवा थंयच एक वाटो बारीकसो आसपाक जाय. सो पुराय गोंयभर श्रमदान करपाक हें करता. म्हणजे आज ज्या तरेन आसा विधानसभेन सुद्दां ताची चर्चा जाली, खूब जाणांनी स्तुती केली, कौतूक केलें आनी हो एग्जाम्पल सेट करपाक जाय. म्हणजे सरकाराक सुद्दां ताणें अपील केल्लें आसा अनेक आमदारांनी की ह्या श्रमदान कन्सेप्टाक आसा न्ही सरकाराचोय थोडोसो मदत मेळपाक जाय. अशा प्रकारचे प्रस्ताव जे आसा न्ही सरकारा समोर सुद्दां कांय आमदारांनी मंत्र्यांनी दवरले आसा. आमी पयले सीएमान कंट्रिब्यूट केले ताका आनी बाकीच्यांनी केले, पूण प्रश्न येता जो एक्चुअली प्रत्येक जाण म्हणटा पयशे खंयच्यान हाडले तुमी इतले काय म्हणून. ना, पयशे म्हाका दिसना. आमी मागिल्लो तो लोकां कडेन इतलें 1 रुपया आनी 1 दीस. म्हणजे 1 रुपया मागलो आमी, 1 रुपया कंपल्सरी आमी प्रत्येकान. आज तो रुपेश बाबा आसा जायत न्ही, तुज्या कडेन हांव केन्ना तरी 1 रुपया घेतलोच कंपल्सरी. एक दीस येता आमी हक्कान मागतलो तुजे कडेन आनी 1 दीस तूं श्रम करपाक मागतलो, हांव मागतलो. आनी त्यामुळे हो विशय इतल्या लोकांनी उखलून धरलो. म्हणजे स्वता पयलीं आमचे काणकोण मतदारसंघाचे जे ट्युरिजम सेक्टरान बिजनेस करपी लोक आसात, जे आर्थीक जे सदन आसा ते, जे अनेक गव्हर्मेंट सर्वंट आसात, तांणी आपले 1 दिसा सॅलरी, 2 दिसांची सॅलरी, 5 दिसांची सॅलरी आनी आपलो 1 म्हयन्याची सॅलरी सुद्दां कांय जाणांनी दिल्ली आसा. आनी अशा तरेच्या हातूंतल्यान तो फुडें गेलो आनी तातूंत वता आसतना कांय आमचे मंत्री आसा ताणें तांकांय तो अपील जालो की ताणेंय सपोर्ट केलो, मुख्यमंत्र्यान आमकां सपोर्ट केलो. अशा तरेन तो जी 20 घरां आसा न्ही सहज रित्या आसा आनी आमी कंप्लीट करपाक शकले. आनी फुडले टार्गेट अशेंच करतले. फुडले टार्गेट अशेंच म्हणजे मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही जे इंडस्ट्रीज आसा, बाकी सगळे जे लोक आसा, गोंयांत सदन लोक आसा न्ही गोंयभरांतले, तांकां आमी अपील करतले, तांकां मेळटले, बाकी चर्चा करतले. पुस्तकूय काडले तुमी ताजेर पुस्तक काडला म्हणजे तो विशय
म्हणजे एग्जॅक्ट कितें तें लोकां पर्यंत पावपाक जाय. त्यामुळे ताचो कन्सेप्ट कितें, त्या फॅमिलीची 20 फॅमिलीची हिस्ट्री कितें, म्हणजे हें सगळ्या लोकां समोर येवपाक जाय. आनी त्यामुळे तो म्हणजे पुस्तक घडलें. श्रवण म्हणजे डूज अँड डोंट्स बी आसा, अशें करपा जाय, अशें करूं जायना. ना ताचें हें कांय जशें घर आमकां त्या फॅमिली आमी कितें करता, कार्यकर्त्यान एखाद्या कार्यकर्त्यान दाखयलें जाल्यार आमी तें घर आमी सिलेक्ट करता आसतना म्हणजे ताजी ती विडो आसतली, एक डिजेबल आसतलो, म्हणजे असाय असा निराश असो मनीस घरान बसलो आसा, तो केन्ना कोणा कडेन मागूंक शकना, हें सगळें पयलीं पळयता आमी. आनी तें करता आसतना आमी आमच्या स्वताचे कार्यकर्त्यांक आसा न्ही की तांकां प्रत्येक घर आमी वांटून दिल्लें आसा. बाबा हें घर आमी अशा तरेन करपाक जाय, की कांय आमी आमचे भितर शिस्त येवपाचें आसा न्ही, म्हणजे कशा तरेन तें जावंक शकता अशें बरी एग्जांपल. आनी ते आमी जे कांय नियम घातले ते ठीक आसा, पूण ताज्याय पलीकडेन कंट्रिब्यूट करणारे की सेवा भावनेन काम करणारे कार्यकर्ते आसा असले म्हणजे हें सहज अशें म्हणजे खूब ताजेर म्हणजे कितें करप ना करप असो हें येवना केन्नाच, प्रसंग येवना. लास्ट क्वेश्चन, तुमी मागीर घरा बांदून परत वचून पळयलें तांचें लायफ आतां कितें आसा तें सद्या? हांव बऱ्याच वेळाचेर म्हणजे अजून तसो पावूंक ना, एक 2-3 घरा कडेन पावलो हांव परत तांची घरप्रवेश चावी दितकच. पूण ते जे उत्साह जो आसा न्ही म्हणजे हांव भितर घरांक आयिल्लो जायत न्ही, आपल्या फॅमिलीचो एक मेंबर आयिल्लो आसा असो एक उत्साह म्हणजे वातावरण जे दिसता की तो एक वेगळोच अनुभव म्हाका घेवपाक मेळ्ळो. ती म्हणजे उत्साही आसात, बरें तांकां कितें तरी बाबा एक डिजेबल फॅमिली आसत जाल्यार जायत न्ही, तांकां जगपाची इच्छा, तांकां आमी फुडें वचपाची इच्छा, आमचे कोण तरी आसा हो भाव तांकां तांचे उलयतना दिसपडटा आमकां. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.